थंयसर पायलट घेतालो, 50 रुपया मोडटालो, आगोड जाताले ते 50 रुपया. आनी जायते कडेन तियात्रिस्ट म्हणटच तियात्राची म्हाका भरपूर आवड आसली. म्हणटच आमी ल्हान सावनूच लातां धाडोवपाचे आनी कितें करपाचें आनी वेळाक कसो चोरून घेवप हें हांव शिकलों. तुमी संगीताच्या प्रवासान भितर सरच्या आदीं तुमी तियात्र माचयेर तुमचें योगदान दिलोलें? वय, सुपुल्लो आसतना म्हाका तियात्राची वड आसली आनी आमी सुपुल्ले भुरगे आसतना ल्हान ल्हान तियात्र करताले, जावं आंगणांनी 4 आण्यांक टिकेट दिवन हे भाशेन तियात्र आमी करताले, कांतारां म्हणटाले. आनीक जेन्ना हांव सुपुल्लोच आसलो तेन्ना हांवें वेरोनिका कांतार हें गायन गायलेलें. म्हाका उगडास आसा मिस्त्रीन म्हाका मिस्त्री डॉमनीक म्हूण आसलो, ताणें म्हाका सायकलीर बसोवन व्हेलोलो आनी तेन्ना 5 रुपया म्हाका दिलेले ते उगडास येता. मागीर ताचे उपरांत परत तियात्र माचयेर तुमी केन्नाच न्हेसूंक ना? वय, मागीर तियात्रांनी ल्हान ल्हान गांवच्या तियात्रांनी कांतार केलां, जावं 1 एक्ट प्ले कॉम्पिटिशन आमच्या गांवांत जातालें तेन्नाय ऑल गोवा 1 एक्ट प्ले कॉम्पिटिशन हांव एक्टींग करतालो. आमचो गांवचो सिप्रियान आफोन्स म्हणून तो बरयतालो आनी ताचो हांव एक्टर आसलो. मागीर सेमिनारीन तुमी केन्ना भितर सरले? सेमिनारीन भितर सरलो हांव 2000 ह्या वर्सा. म्हजें ग्रॅज्युएशन जातूच 3 वर्सां हांवें काम केलें. एक म्युजीक शिकोवपी कसो वावुरलो हांव, बांबोली श्रायनांत एक कॉयर मास्टर कसो वावुरलो, आनीक ह्या 3 वर्सां मदें हांव एक बँड मेंबर कसो काजरांक जावं दुसऱ्याय फंक्शनाक हॉटेलांनी वाजोवन हांव म्हजें उदारपसण करतालो. आनीक देवाचो उलो म्हाका जेन्ना हांव बांबोलीच्या श्रायनांत वावर करतालो कॉयर मास्टर कसो, तेन्नाच म्हाका हो देवाचो उलो आयलो. आनीक 2000 वर्सा ह्या वर्साक हांव सेमिनारींत जॉयन जालो. सेमिनारीन तुमचो संगीताचो प्रोफेसर कोण आसलो? पयलो सालिगांव पयल्या वर्सा फादर जां क्रूज म्हजो पयलो प्रोफेसर. उपरांत 1 वर्स सालिगांव जावन मागीर हांव राशोल गेलो, थंयसर फादर बेन्नाद कोता, आनी 2 वर्सां म्हाका फादर रोमियो मोंतेर हेवूय म्हाका मेळ्ळे. मागीर तुमी पयलीं तुमचें प्रोफेशन जावं तें संगीतांतल्यान सुरू केलें, तर यत्नीकपणाची मागणी तुमी खंयच्या वर्साक घेतली? 2008 वर्सा ओयतुंब्राचे 23वेर हांवें यादनीकपणाची मागणी घेतली. आनी तेन्ना तुमची पिराय कितली आसली? नोको हांव 30 वर्सां अदीक आसतली. म्हणटकीर तेन्नाच्यान आयज मेरेन सुमार लांबदीक 17 वर्सां घोडे जाल्या आसुंये तुमी पाद्री जावन. 17 वर्सां यादनीकपणाची. म्हणटकीर तुमी तुमची ही संगीताची चाल कशी सुरू केली पाद्री जाल्या उपरांत? संगीत जेन्ना हांव सेमिनारींत भितर सरचेच पयलें म्हज्या जिवितान आसलें, म्हणटच हांव संगीताक जायत घडये सोडूंक सोदतालो, पूण ह्या संगीतान म्हजो साथ सोडलो ना. सेमिनारींत लेगून म्हाका वाजोवंक जावं गावंक सांता सिसिलिया कॉयरांत म्हाका संदी मेळ्ळी. आनीक हे भाशेन हो जो मुजगाचो गूण म्हज्यांत आसलो तो वाडत आनी चडत गेलो. धर्मीक जबाबदाऱ्यां शिवाय संगीताचे मळारूय तुमी फिशाल. ह्याच संगीताच्या मळार तुमी कशे आनी केन्ना भितर सरले? संगीताच्या मळार हें म्हाका दिसता जल्माकतान आमचो शापाय म्युजिशन ताणेंच म्हाका पयलो रेबेक वाजोवंक शिकयलो आनी तो ट्रॉम्बोनूय वाजतालो. म्हणटच म्हाका आनी म्हज्या भावाक हें आपोणें आमच्या रोगतांतल्यानूच फावो जालें म्हणल्यार जाता.
म्हणटच आमी ल्हानसानूच लातां धाडोवपाचे आनी कितें करपाचें जावं म्युजीक जेन्ना तियात्राक आसता जाल्यार आमी तियात्राक बँड आसता थंयसर वचोन तेंकोन बसताले. म्हणटच हें आमच्या जल्माकसान मुजगाचो गूण आमच्यान भितर आसा आनी आसलो. भुरग्याचे पांय पाळण्यांत दिसता अशी एक म्हण आसा. तुमकां संगीताचो कान आसा अशी जाणीव तुमकां केन्ना जाली? कित्याक तुमी तें प्रोफेशन म्हणून सुरू केल्लें. होय, संगीताचो कान जेन्ना पयलोच त्या मिस्त्रीन सांगलें तूं साल्वीक कांतार करूंक यो. पयलीं आमच्यो भयणी कांतार करताल्यो, भयण्यो व्हडल्यो आमच्यो. मागीर उपरांत म्हाका आनी म्हज्या भावाकूय आपयलो आनी मेन कांतार आसा ते सोलो बा आसा ते दिताले. आमकां तेन्ना म्युजीक जाणा अशें आमकां कांयच खबर ना, पूण आमी गायताले. म्हणटच ते आतां चिंती जाल्यार तें आमी सारकें गायताले म्हूण म्हाका दिसता. मागीर 2021 कोविडाच्या काळार आमी कॉन्सर्ट केलो आनी 2-3 जागांची आमी केलो. म्हाका उगडास आसा थंयसर आमचे म्युजिशन्स मास्क घालून वाजयतात. ऑफकोर्स सिंगरांच्यान मास्क घालूंक जायना. म्हणटच ह्या वर्सा हो पंगड आमचो जल्माक आयलो 2021 वर्सा. आनी उपरांत आमी जायते कॉन्सर्ट केल्यात जावं 2022 उपरांत आमी कार्दियल फिलीप नेरी फेर्रांव हांकां जेन्ना तो कार्दियल जालो तेन्ना आमी ताच्या मानाक केला. उपरांत आमचो नवो बिस्प आदारी बिस्प जेन्ना जालो ताच्याय मानाक आमी कॉन्सर्ट केला. म्हणटच ह्या वांकडणेच्या माथाडे खाल आमी जायते कॉन्सर्ट केल्यात. ह्या पंगडांत आस्पावतले संगीतकार आनी गावप्यां विशयी आमकां सांगशात? सगळे संगीतकार आनी गावपी उर्बेवंत आनीक ते येतात दुडवा खातीर न्हय पूण संगीताच्या आनी देवाच्या मोगा खातीर हें आमच्यान म्हणूंक जाता. इतले 100-200 तर मनशांक मुजगाक आपयले आनी तांकां फारीक करून गेलो जाल्यार आमचे लागीं घडचें ना. पूण हीं मनशां हीं भाव भयणां जीं गायतात वाजयतात आपली ट्रान्सपोर्ट घेवन येतात पूण कांयच तांकां आमी फारीक करिना. म्हणटच आमच्या भाव भयणांक संगीताचो मोग आसा हें आनी देवाचो मोग आसा हें आमकां सिद्ध जालां. पाद्रीपणाचें वजें खुबशीं कामां आसतात. तरी आसतना तुमी हेर सगळ्यो कार्यावळ्यो कश्यो घडोवन हाडटात? हांव म्हणटा पाद्री म्हणल्यार जेन्ना आमी वावर करता तेन्ना आमी आमचे न्हय पूण परजेचे. आनीक जरी तर तुका वावर करूंक जाय जाल्यार तुज्यान करूंक येता. म्हणटच जाय तो सॅक्रिफीस आसता. हांव पण हें आमच्यान उरोना आनी आमकां आमचो म्हूण काशालो वेळ आसना पर्सनल टायम. म्हणटच तुका सॅक्रिफीस करूंकूच पडटा आनी ह्या सॅक्रिफिसांतल्यान खरो संतोश आमकां मेळटा. तुमी पयलीं तुमची वाटचाल संगितांतल्यान सुरू केली आनी खूब तेंपान मागीर देवाचें आपोवणें आयल्या उपरांत तुमी पाद्री जावंक पाद्रीची माखणी घेतली. समज देवाचें आपोवणें येवंक नासलें जाल्यार आयज तुमी कोण जावपाचे? हांव म्युजिशन जावपाचो दुबाविरेत आनी जायते कडेन तियात्रिस्ट. म्हणटच तियात्राची म्हाका भरपूर आवड आसली आनी 100% म्युजिशनूच जावपाचो हांव अशें म्हाका दिसता. फुडाराक घोडे आमकां आनीक एक तियात्र तुमच्या लिखणेंतल्यान घोडे पळोवंक मेळत? होय, तियात्र करपाचें मनान आसा म्हाज्या. सो केन्नाय तरी देवान दिलें जाल्यार करतलो. आनी तो दीस बेगीनूच उदेंवचो. देव बरें करूं. संगीत म्हणल्यार देवाचें देणें आनी हें देवाचें देणें आमचें देणें न्हय. हे खातीर आमी स्वार्थी जावचे न्हय. संगीत देवाचें देणें म्हणटच हें देणें आमी वाडोवंक जाय, चोडूंक जाय. ही आमची जबाबदारी. हें आमी ओळखून घेवंक जाय. हे खातीर हांव म्हणपाचो जरी तर आमकां संगीताचो देवान गूण दिला
वो कलाकार म्हाका देवान केला जाल्यार हांवें थंयसरूच रावन माचींग करचें न्हय एकाच जाग्यार, बट वी हॅव टू मूव फॉवर्ड. आमी फुडें चलत रावूंक जाय, आमी फुडें चलत रावूंक जाय. हे खातीर आमी फुडें चलत रावतले जाल्यार जेन्ना आमी चलता तेन्ना आमकां घाम येता, आमी कासार जाता, टायर्ड जाता. म्हणटच देर इज नो सबस्टिट्यूट फॉर हार्ड वर्क. दर एका संगीतकारान जाता तितलो वावर करचो, आपल्याक दिल्लें देणें वाडोवचें, सोडोवचें. कित्याक हें देवाचें देणें, देवाकूय ह्या देण्या खातीर दिनवासचो आनी दुसऱ्यांकूय शिकोवचें संगीत. म्हणटच आमी स्वार्थी जावचें न्हय. आमकां देवान दिलां, आमी दुसऱ्यांकूय शिकोवचें आनी जेन्ना आमी शिकयता तेन्ना आमचीच वाड जाता, आमीच अदीक क्रेस्त जाता. ताका तुवें एक म्हयनभर रेस्ट दिवपा पडटलो आनी तेगे टॅबलेट मातशें सारकी दी तेका, ते ब्लड प्रेशरा टॅबलेट सकाळची एक रातची एक. आं आतां दी तेका टॅबलेट पयली. ओके, देव बरें करूं. मोगाना सोन बरें जिवीत सुखी खरें शीतलकायचें वारें काळजान आसता पुरें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.